नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या अध्यक्षान म्हणजे मनोज परबान आपल्या पदाचो काल राजिनामा दिलो आणि पार्टीच्या सीईसीन म्हणजे तांची जी प्रमुख जी केंद्रीय समिती आसा तिणें तो एक्सेप्टूय केलो. मनोज परबान फक्त अध्यक्ष पदाचोच राजिनामा दिवना, ताणें फावंडर मेंबर म्हणूनय राजिनामा दिला. तोही एक्सेप्ट जाला. विरेश बोरकार आणि ताचो ग्रूप जे अपेक्षित करतालो मनोज परबा कडल्यान, जे डिफायन्स ते अपेक्षित करताले की मनोज परब कितेंय जालो जाल्यार पद सोडचो ना आणि खंय तरी त्या पदाक चिकटून रावतलो आणि खंय तरी आपले एक एक धमक किंवा एक खमकेपणां दाखयतलो आणि ताचेर थोडेशें बँकींग करून पॉलिटिक्स फुडें व्हरपाक मेळटलें असो एक सादारण अदमास आशिल्लो. त्या अदमासाक मनोज परब आनी ताच्या सहकाऱ्यांनी धक्को दिला. खरें म्हणल्यार जेन्ना हें सगळें चलतालें, जेन्ना धुसफूस सुरू जाल्ली, जेन्ना संघर्श सुरू जाल्लो, तेन्ना कितलेशेच वेळा मनोज परब हाणें आपल्या सहकाऱ्यांक सांगिल्लें की आतां तुमी खंय तरी ह्या पदाचो ताबो घेया. जर आपूण नाका कांय लोकांक जाल्यार ताचो त्रास पक्षाक जावपाक जायना, संघटनेचेर ताचो परिणाम जावपाक जायना. आपूण कडेक सरता. पण पक्षाचे बाकीचे जे मेंबर्स आशिल्ले, सिनियर मेंबर्स आशिल्ले, सीईसीचे मेंबर्स आशिल्ले, ताणें सांगलें नथींग डुईंग, तूं कडेक सरचो ना. कारण ही पार्टी किंवा हें ऑर्गनायजेशन हें विरेश बोरकार आनी ताच्या ते जे कोण काही सहकारी आसा तितल्याच लोकांनी वयर काडूना. पुराय गोंयचे जे कांय रेव्होल्युशनरीज आसा, पार्टीचे सदस्य आसा, सभासद आसा, पार्टीचे वोटर्स आसा, तांणी ही पार्टी उबी केल्या. ताका लागून तूं असो राजिनामो दिवं नाका आनी पार्टी तशें जर केलें जाल्यार पार्टीक ताची खंय तरी नुकसान जातलें, पार्टीक ताचें डॅमेज जातलें. पण शेवटाक गजाली ह्यो चड जावपाक लागल्यो. पार्टीक त्या गजालीचो त्रास म्हणजे पार्टी फुटपा मेरेन जेन्ना अशी परिस्थिती निर्माण जाली, मडगांवांत मिटींग जाली, मिटींग्यो वाडपाक लागल्यो, ज्यो विरोधांतल्यो मिटींग्यो आसा त्यो वाडपाक लागल्यो. त्या पार्श्वभुमीचेर शेवटाक मनोजान थारायलें की आपूण राजिनामो दितलो आनी कडेक सरतलो. ताणें आपल्या सहकाऱ्यांकूय कन्विन्स केलें की बाबांनो, आतां इनफ इज इनफ, आतां हें चड जालें. खंय तरी पार्टी उरपाक जाय, खंय तरी ऑर्गनायजेशन उरपाक जाय, युवकांच्यो ज्यो आशा आकांक्षा आसा त्यो उरपाक जाय आनी गोंय फुडें वचपाक जाय. गोंयांक जें अपेक्षीत आसा, गोंयकारांक जें अपेक्षीत आसा, गोंयांक सद्या ज्या परिस्थितींतल्यान गोंय वता तातूंतल्यान जर भायर काडटले जायत जाल्यार सगळे एकठांय एक संघ आसपाक जाय आनी तशें आमी रावया. आपूण जरी कडेक गेलो तरी पार्टी ही त्याच जोशांत आनी त्याच जोमान फुडें वचपाक जाय. काल ताणें राजिनामा दिलो. पण हे राजिनाम्या उपरांत पार्टी विरेश बोरकार आनी ताच्या सहकाऱ्यां कडेन वतली काय कितें, आमी खुबश्या जाणां कडेन ह्या संदर्भात चर्चा करपाचो यत्न केलो. प्रत्येकाचें म्हणणें आमी पार्टी विरेश बोरकाराक कित्याक दिवपाची, ताका आमी निवडून हाडलो, ताका आमी पद दिलें, ताका आमी प्रतिश्ठा दिली, ताका आमी सुबत्ता दिली, ताका आमी सगळें दिलें आनी वयल्यान ताका आतां कमी म्हणून पार्टी दिवपाची, आमी ताका पार्टी कित्याक दितले. तर हे विशयाचेर पार्टीचे सगळे वांगडी हे डिफायंड आसा. खंयच्याय परिस्थितीन पार्टी अशे तरेन काडप आनी कोणाक तरी दुसऱ्याक दिवप ह्या गजालीक तांचो ठाम विरोध आसा. ताका लागून सगळ्यांनी थारायलां आतां ह्या फुडें की आमी आतां जी जनरल बॉडी जातली तातूंत सगळ्या विशयांचेर डिटेल चर्चा करतले आनी इवन फुडें अध्यक्ष कोण पार्टीचो, कोणा कडेन ताची धुरा वतली, लिडरशीप वतली, ताचेरय चर्चा जातली. त्या प्लॅटफॉर्माचेर येवन जांकां पार्टी ताब्यान घेवपाक जाय किंवा जांकां आपली मतां मांडपाक जाय ती मांडपाची पुराय संदी दिली वतली. खुबशें राजकारण दरम्याच्या काळांत जालें. हे राजकारणाक वेगवेगळ्या तरेचो एक एक वास आशिल्लो. तातूंत सत्तेचे लागीं आसपाचे आरोप काही लोक करताले आनी मुख्य म्हणजे जे रेव्होल्युशन जे आरजेपीचे वांगडी तरूण जांकां गोंय बदलचेशें दिसतालें
तांच्या मनांतलें जें रेव्होल्युशन आशिल्लें आनी सद्या ज्या पद्दतीच्या ज्या आयडियोलॉजीच्या रेव्होल्युशनांतल्यान पार्टी वताली, जें रेव्होल्युशन आतां सद्या पार्टीन थोडेशें एक मिक्स करून की एडल्टरेट करून जें रेव्होल्युशन सद्याक सुरू आशिल्लें तें रेव्होल्युशन पार्टीच्या खुबश्या सदस्यांक मान्य नाशिल्लें. तांचें म्हणणें आमी रस्त्यार देंवन ही पार्टी उबी केल्या. आमी झगडून मार खावन त्या प्रसंगी आमी जेल, तुरुंगवास, पुलीस कारवाय सगळें सोंसून आमी ही पार्टी उबी केल्या. एक सगळ्यांक मोटिवेट करपाचें आमी काम केलां. आतां सत्ता हेंच आमचें ध्येय आनी हेंच आमचें उद्दिश्ट आसपाक जायना. सगळ्यांत पयलीं जो घटक आमकां ज्या घटकाक आमी जबाबदार आसा, आमी जापसालदार आसा, तो गोंयचो मनीस, गोंयचो नागरीक, गोंयकार आनी नीज गोंयकार. हे सादारण हे पक्षाचे जे ब्रीद आशिल्ले, तांचेर एक प्रिंसिपल आशिल्ले, त्या प्रिंसिपलाक आमकां सोडपाक मेळचें ना. थंयच आमी चिकटून रावतले आनी ही पार्टी फुडें व्हरतली आनी फुडें वतली. जर कोणाकय दिसता की आमी आतां पॉलिटिकल जाल्या, आमी पॉलिटिकल पद्दतीन ही पार्टी आतां फुडें व्हरपाक जाय, पॉलिटिकल पद्दतीन ह्या पार्टीक आमी शेप दिवपाक जाय, तेन्ना मनोज परबान ताका विरोध केला. आनी ताणें सांगलां की रेव्होल्युशन हें फक्त सत्तेपुरतें रेव्होल्युशन नासता. रेव्होल्युशन हें मनांतलें रेव्होल्युशन आसता. रेव्होल्युशन हें लोकांच्या हिताचें रेव्होल्युशन आसता, लोकांक फुडें व्हरपाचें रेव्होल्युशन आसता. आनी तें जर साध्य जाता जाल्यारच आमकां खंयचोय जो फॉर्मेट आसा पॉलिटिक्साचो तो घेवंक मेळटा. ताच्या पलीकडेन जर वतले जायत जाल्यार आमकां तें मान्य ना. आमी आमच्या जे बेजीक प्रिंसिपल आसा थंयच आमी चिपटून रावतले. मनोज परबा उपरांत आतां पक्षाची धुरा कोण सांबाळटलो, अशे कांय प्रश्न सर्रास आतां विचारले वता. पक्षाच्या कांय फुडाऱ्यांकय हो प्रश्न कांय जाण विचारता. ते फुडारी सांगता की आमकां हें डिसिजन घेवपाचो अधिकार ना, हें जनरल बॉडी ठरयतले, पक्षाचो फुडलो अध्यक्ष कोण ते. आतां जी नांवां फुडें येता तातूंत खुबशीं नांवां आसा, एक आनी दोन नांवां ना. तातूंत विश्वेश नायक आसा, तातूंत अजय कोलकर आसा, तातूंत बाकीचे जे कोण पदाधिकारी आसा, सिनियर लोक आसा, खूब वर्सांचे जे पक्षा कडेन सामके एक प्रामाणीकपणान जे पक्षाक धरून आसा, स्वताक बांदून पक्षा कडेन घेतल्या, अशे लोक आसा. तातूंत खंयचेंय नांव हें फुडें येवपाक शकता. पूण जर कोणी पार्टी हायजॅक करपाक सोदता जाल्यार ती कदापी हायजॅक करपाक मेळची ना. मनोज परबाचें नांव हें बदनाम करपाचो एक मोठो प्रयत्न फाटल्या कांय दिसां सावन चलता, अशें तांचें म्हणणें चलतालो. आनी ही गजाल आतांची न्ही, ह्या गजालीक सादारण आतां फाटलीं 2 वर्सां तरी जालीं. आमकां कॉम्प्रोमायज करपाचे कांय उपदेश कांय लोक करताले, पूण आमी खंयच्याच मुद्द्याचेर आमी कॉम्प्रोमायज करूं ना, आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना. आनी जशें फुडें वचपाक जाय तशेंच आमी फुडें वतले. आमकां खंयच्याच सत्ते कडेन खंयच्याच एक ल्युक्रेटीव जे कांय फायदे आसा घेवपाचे, त्या फायद्या कडेन आमकां सद्याक पळोवपाचें ना. कारण जर गोंयांत आमकां जर शासन करपाक जाय, आमकां जर सत्तेर येवपाक जाय, आमकां जर आमचे रेव्होल्युशनरी जर निवडून हाडपाचें जर आसा जाल्यार आमकां लोकां मेरेन वचचें पडटलें, लोकांचे प्रश्न हाताळचे पडटले, लोकांच्या प्रश्नाक आमकां फेस करचें पडटलें. तेन्नाच लोक आमकां आपले म्हणटले. एक सांत आंद्रे मतदारसंघ जिखून आयलो म्हणून RGP सत्तेर आयलो अशें जायना. एक विरेश बोरकार आमदार जालो म्हणून राजकारण सोंपलें आनी आतां आमी कितेंय करपाक मोकळे अशेंय जायना. ताका लागून जे मनांत आसा, ज्यो गजाली रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या एजेंड्याचेर आसात, त्यो गजाली सगळ्यो त्याच तरेन फुडें वतल्यो आनी त्याच तरेन त्यो सगळ्यो आमी साध्य करपाचो यत्न करतलो, अशें खुबश्या जाणांनी चर्चेच्या दरम्यान सांगलां. आमी जो काल एपिसोड केल्लो की मनोज गेलो, आतां फुडें कितें, पार्टी उरतली काय पार्टी वतली, हाचे खुबशे कमेंट आमकां आयले. आनी प्रत्येक जाणाचे कमेंट हे मनोजाक सपोर्ट करपाचे कमेंट मॅक्झिमम आसा. 95% कमेंट हे मनोजाक सपोर्ट करपी आसा. आनी प्रत्येक गोंयकारांक जाणी ताचेर कमेंट केल्या ताका प्रत्येकाक दिसता ही पार्टी उरपाक जाय, ही पार्टी फुडें वचपाक जाय आनी गोंयकारांच्या प्रश्नाक हे पार्टीन
न्याय दिवपाक जाय अशें प्रत्येकाचें म्हणणें आसा. आनी खुबश्या जाणांनी अशेंय म्हणलां की हो जो वाद निर्माण जाला हें गोंया खातीर दुर्दैव आसा, गोंयच्या तरणाट्यां खातीर दुर्दैव आसा, गोंयच्या भविश्या खातीर हें घातक आसा अशें सगळ्यांचें मत आशिल्लें. मनोज परबान त्या उपरांत एकूय स्टेटमेंट दिवना, तो कडेक सरला. पार्टीचे बाकीचे CEC मेंबर आसा, तो मागीर अजय कोलकार आसूं, तो विश्वेश नायक आसूं किंवा बाकीचे सगळे जे लिडर्स आसा ते हे सगळे आतां घेवन बसल्या. पार्टी कशी फुडें वतली, पार्टीचें काम कशें फुडें व्हरप हें सगळें थारलां. पूण हें थारता आसतना एक गजाल ही क्लियर जाल्या, ज्यो एंटी पार्टी एक्टिविटीज जाल्या किंवा त्या संदर्भातले आरोप आसा ते मागीर विरेशाचेर आसूं किंवा बाकीच्यांचेर आसूं, त्या प्रत्येक आरोपाची जाप तांचे कडल्यान पक्ष घेतलो हें तांणी क्लियर केलां. हें अजय खोलकरांनी क्लियर केलां. कारण जे गजाली खातीर तांकां नोटिसो धाडिल्ल्यो, ज्या गजाली खातीर तांच्या वर्तनाचेर आक्षेप आशिल्लो, ते सगळे आक्षेप अजुनूय ताचेर जाप मेळूना किंवा समाधान अजुनूय पक्षाचें जावना. ताका लागून जो मेरेन विरेश बोरकार ताचेर आपलें जें स्पश्टीकरण दिना किंवा ताचेर जें क्लॅरिफिकेशन आसा अपेक्षीत तें जो मेरेन तो दिना तो मेरेन ताका आमी तशें ताची जी भुमिका आसा ती एक्सेप्ट करचे ना हें तांणी स्पश्ट केलां. तशेंच पार्टी आमी तशी कोणाक काडून दिवचे ना. कोणाच्या मनांत आयलें आनी पार्टी आपूण घेवंक सोदता अशें जर कोणाक दिसता जाल्यार तें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान कशेंच शक्य ना. आमी तें कशेंच साध्य जावपाक दिवचें ना. इश्टानो, आनी एक गजाल हांगा एक जी नोंद करपा सारकी आसा, जेची दखल घेवपा सारकी आसा ती अशी की पंचायत राज जो एक्ट आसा तातूंत ग्रामसभेचें जें एक प्रावधान आसा किंवा ग्रामसभेची एक तरतूद आसा, ते ग्रामसभात आपल्या सदस्यांनी वचप, तांणी प्रश्न विचारप, तांणी सरपंचांक जाप विचारप, गांवच्या विकासाची थंय चर्चा करप, हो जो कॉन्सेप्ट आसा तो कॉन्सेप्ट पॉप्युलर करपा फाटल्यान मनोज परब आनी ताच्या सहकाऱ्यांचें खूब मोठें योगदान आसा. तांणी अश्यो कितल्योश्योच तांच्या सहकाऱ्यांनी किंवा तांच्या सदस्यांनी अश्यो कितल्योश्योच गोंयच्यो ग्रामसभा गाजयल्यो अक्षरशा. त्या ग्रामसभेंत अशे कांय प्रश्न विचारले गेले की ताची जाप दिता आसतना सरपंच किंवा तो सेक्रेटरी किंवा बाकीचे जे कोण आसा तांकां नाका पुरो जाले. तशेंच RTI हो जो कॉन्सेप्ट आसा, RTIच्या अंडर म्हायती मागप आनी ती म्हायतीचो वापर करून सरकारी अधिकाऱ्यांक जाप विचारप किंवा मंत्र्यांक जाप विचारप किंवा त्या खात्यांक जाप विचारप, हो जो ट्रेंड हालींच्या तेंपार सगळे कडेन दिसून येता, ताचें श्रेय मनोज परब आनी ताच्या सहकाऱ्यांक वता. RGP म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक वता. अशे तरेन ह्या पार्टीचो जो काय ह्या पार्टीचें योगदान गोंयच्या सगळ्या एक प्रवासांत आसा किंवा सगळ्या ज्या तरेन गोंय फुडें वचपाक जाय अशें जें अपेक्षीत गोंयकारांच्या मनांत आसा आनी त्या ज्या तरेन विचार करता ताचें खुबशें श्रेय ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक दिवचें पडटलें. म्हणूनच खुबशे गोंयकारांक आजूय दिसता जेन्ना आमी ह्या सगळ्या गजालीचो कानोसो घेवपाचो यत्न करता तेन्ना प्रत्येक जाण म्हणटा कितेंय आसूं गोंयकार भुरग्यांची ही पार्टी टिकपाक जाय, ही पार्टी उबी रावपाक जाय, ही पार्टी फुडें वचपाक जाय. पक्ष म्हणून न्हय तर एक संघटना म्हणून, एक ऑर्गनायझेशन म्हणून, एक विचार म्हणून आनी मुख्य म्हणजे गोंयकाराच्या उल्याक धांवून वचपी एक कळकळीचो गोंयकार आशिल्लो पक्ष म्हणून. सो अशें हें सगळें आसा. आतां येवपी दिसांनी एक गजाल क्लियर जातली की पक्षाचो नवो अध्यक्ष कोण, ताची धुळापणा कडेन वतली, पक्ष फुडें कसो वतलो. कारण अजय खोलकारान एक गजाल क्लियर केल्या की 2027 इलेक्शनूय मोठ्या तडफेन आमी लढयतले, म्हणजे RGP लढयतले. आतां ते कशे लढयतले किंवा त्या इलेक्शनाक ते कशे देंवतले ह्यो गजाली तांच्या आतां बसकेंत जी ग्रामसभा जातली थंय ताचेर चर्चा जातली. मनोज परब केलो, ताचे खुबशे जाणांक तांकां दुख्ख आसा. पण मनोज परब वचून समजा जर काही लोक तांकां दिसता की मनोज हो हर्डल जो अडथळो पक्षाच्या मार्गांतलो अशें जर दिसता, आतां तांणी दाखोवचें की
पक्ष कसो फुडें वचपाक जाय, तांणी फुडें येवपाक जाय. जे लोक पक्षाच्या साद्या इंटिमेशनाच्या वयल्यान जी हजेरी लावपाक जाय पक्षाच्या कार्यालयांत ती सुद्दां जे लायना ते पक्षाच्या हिताच्यो गजाली करता. ताणें आतां प्रत्यक्षांत तें करून दाखोवपाची वेळ आयल्या अशें कालच्या पत्रकार परिशदेंत तांणी स्पश्ट केलां सगळ्यांनी. आनी फुडें आतां कितें जातलें तेची आमी वाट पळोवया. शिश्तानू आमी हांगा रावता. जर आमचे विचार तुमकां मानता, योग्य दिसता जाल्यार तुमी आमचो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयली कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.